आज अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हटल्यार थेट म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता अंजूनचे काही लोक जे आसात हे रेजिडेंट लोक जे आसात हे सगळे अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर जमलेले आसा. हेजें एकूच कारण की तेंचे सेंटिमेंट जे आसा हे कोणे हर्ट केल्ले आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेळटा की पणजेचो एक मनीस आसा त्याने त्यांचे सेंटिमेंट हर्ट केल्या. तो पणजेच्यान तो मनीस आसा तो खंय तेंचे गांवची जी देवूळ जे आसा भुमिका देवूळ त्या देवळान पावलो आनी तेणे प्रसाद घेतलो. अंजुना ह्या गांवची खूब वर्सां पयलींच्यान एक अशी प्रथा आनी परंपरा चलत येयलेली आसा की गांवच्या लोकांनी जे लोकल गांवचे अंजुनचे जे लोक आसात तेंच्यांनी ग्राउंड प्लस वन अजून मेरेन घर जे आसा हे बांदूंक ना आनी ही परंपरा जी आसा ही तेंची खूब वर्सां आदींच्यान चलत येयलेली आसा. कित्याक गांवच्या लोकांचे जे आदले तेंचे जे लोक आसात तेंचे अशें म्हणणें आसा हांगासर की जर ग्राउंड प्लस फर्स्ट फ्लोर जर बांदलो जाल्यार खंय ना खंय फॅमिलीक त्रास जाता. कसली तेंची कामां जी आसा ही अडचणी येतात आनी तेंची कामां सगळीं कंप्लीट जायना. ही तेंची परंपरा पयलींच्यान चालत येयलेली आसा. त्याच कारणान लागून इतली वर्सां अजून मेरेन गांवचे जे लोक आसा लोकल तेंच्यांनी फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर अजून मेरेन लोकलांनी बांदूंक ना. आनी पणजेचो कोण असो मनीस येयलो आनी हांगासर तेणें खंय भुमिकेच्या देवळान प्रसाद घेतलो आनी प्रसाद घेतल्या उपरांत पुरोहीत जो आसा देवळाचो जो भटजी आसा तेका सांगलें की आपल्याक प्रसाद लावंक जाय म्हणून आनी प्रसाद खंय रोखडोच लागलो. ह्या कारणाक लागून तेणें असो स्टेटमेंट केला की गांवच्या लोकांची आदी पासून जी परंपरा चलत येयली आसा की प्रसाद लागना पूण आपूण जेन्ना हांगासर देवळान पावलो अंजुना तेन्ना आपलो प्रसाद खंय रोखडोच लागलो अशें तेणें त्या एका मनशान म्हटलेलें आसा. ह्या कारणाक लागून गांवच्या लोकांचे सेंटिमेंट हर्ट जाले आनी ते आयज अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक पावलेर आसा त्या मनशाच्या अगेन्स्ट कंप्लेन करपा खातीर. सो पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी गांवच्या लोकां कडल्यानूच जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. काल पॉडकास्टाक स्टेटमेंट केला पळय तेज्या अगेन्स्ट आमी कंप्लेन करपाक अंजुना पुलीस स्टेशनार येयल्ले. आमी आयकलें तेसपान कोण रियल स्टेट एजंट ब्रोकर कोण तरी आपलो वेवसाय वाडोवपाक नाकाल्ले स्टेटमेंट करतात ते खातीर आमचे सेंटिमेंट हांगर हर्ट जाल्लो. सो तेका जे पर्यंत अरेस्ट करून हांगर हाडिना आनी जे पर्यंत तो आमच्या ग्रामस्थाची आनी ग्रामदेवीची माफी मागिना तो पर्यंत आमी आयज सांगलें हाडचें. ह्या तुमी ज्या व्हिडिओन तेका जेन्ना पळयता तेन्ना तुमकां थंय कळोन येतलें की तो कशे तरेन आमच्या देवीची विटंबना करता. म्हाका दिसता एक गोंयान एक स्पेसिफीक एक ब्रीड तयार जाल्ली आहा ते देवा कडेन उलयता. थोडे कॅबिनेटानूय आहा थोडे आतां भायरूय तयार जाल्ले आहा. तांकां देवा कडेन डायरेक्ट उलोवपाची ताकद तयार जाल्ली आहा. म्हाका दिसता ह्या गोश्टीचो आमी सगळे गांवकारी म्हणून निशेध करता आनी बेगीनच्या बेगीन तेणें आमच्या PIन ताका अरेस्ट करचो. तेणें गांवकारां कडेन येवन माफी मागची आनी मुख्य म्हटल्यार जो आमचो देवळाचो भटजी आहा तेजे कडेन तेणें माफी मागची. डबल फ्लोर पळय जो आहा हो हेच्या फुडें जावचो ना आनी हेच्या पयलीं जावंक ना. आनी हे आमच्या गांवकाराचो इतलो स्ट्रॉंग बिलीव आहा की खंयसरूय वचून तूं अंजुनान पळयशी नाल्यार लोकलांनी डबल स्टोरेज बांदलेलें ना. तर आमचो एकूच मागणें आमच्या PIशीन आनी PIन आमची कामां हेच्या पयलीं बरे भशेन केल्ली आसा. ह्या मनशाक हाडून आमच्या पुलीस स्टेशनार पयलो हाडचो अरेस्ट करचो. कित्याक तेणें जो स्टेटमेंट केला इट इज कंप्लिटली रॉंग आनी इट इज हर्टिंग द फूल सेंटिमेंट्स ऑफ आवर विलेज. सो आयज कितें जाला हे येता पळय हे खुबशे जाण लोक आहा तेंकां हांव न्हू ते देवाक बिलीव करता काय कितें करता. इतले वर्सांचे जे आमचे बिलीव आहा अंजुना कायसवाचे अंजुना आमचे ग्राम देवीचे भुमिका देवीचे कितें की हांगासर डबल फ्लोर बांदप ना जावं तेजे प्रसाद जायना. सो आयज ते खुबशे जाण आहा कोण थोडे मोडगोकार आहा थोडे पणजेकार आहा तांकां देव भेटटा को तो आमकां कळना. सो तांकां आतां ताका खंय देवान सांगला खंय बांद म्हणून. सो हे अल्ले तेंच्यांनी कृत्य करपाचें न्हू कारण आमचे फाल्यां आयज आमी आतां थोडेशेच लोक एकठांय जाल्या मागीर अशें जर चालू उरत तेंचे नाका जाल्ले जाल्यार मागीर सगळे जाणांक आमकां एकठांय जावचें पडटलें. अशें कितें की कोणें सांगला स्टेटमेंट करपाक ओ मुद्दम स्टेटमेंट केला की इन फ्युचर कितें तरी अशें डबल फ्लोर जावचे बीन अशें कितें न्हू. तो प्रॉपर्टी ब्रोकर म्हणटा न्हू मे बी तो आपले आतां जे आपूण प्रसाद घेता तुमी आपले कडल्यान प्रॉपर्टी घ्या हें कितें ती चिताप आसतलें हेजें. म्हणजे ही परंपरा गांवची तोडपाचो प्रयत्न बीन अशेंच आसतलें न्हू मे बी. कित्याक खुबशे लोक बिलीव करता अजून सुद्दां महाराष्ट्राचे बीन जे कोण लोक आहा खुबशे जाण ते भियातात अजून पर्यंत हें करिना. सो तेजे मे बी तशें कितें थिंकींग आसतलें. म्हाजो पणजो म्हाजो आजो जेन्ना आजो अंजुनान येवन रावलो ही वॉज गवंडीत आमी गवंडीत जेन्ना तो क्रिश्चनाची व हिंदूची घरां बांदतालो अंजुना कायसवान, तेंकां सदांच सांगतालो की आपूण माळ्याची घरां बांदिना, आपूण देवाची घरां बांदून रावता. कित्याक तर आमी आमच्या देवाक बिलीव करता. आजून सुद्दां आमी आमच्या देवाक बिलीव करता. आनी आमी
ताका कारण आसलें कित्याक आमकां जेन्ना डबल माळयेचें घर बांदलें की सदांच काय घराक शांती ना, लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम, नेगेटीव हे तेचे मेळटाले घराक हेका. आनी आजो वचून मागीर म्हाजो बापूय म्हाजे चुलते हेंच्यांनी धरले हे जनरेशन, तेंच्यांनी कोणाच्याच खंयच्याच हेची डबल घराक बांदूंकूच ना. खरेंच देवी भुमिकेक मानताले ते की आमकां ह्या अंजुना कायसवान डबल घर बांदपाक जायना. अशें आतां तिसरें जनरेशन आतां म्हाजें, आतां चवथें म्हाजें आतां भुरग्याचें इतले जनरेशनान आजून पासून हांवें खंयचोच क्रिश्चन वो हिंदू हेंच्यांनी आमच्या गांवांत अशें डबल घरां बांदूंक ना. आनी आयज तेणी आयज हो आमच्या अंजुना कायसोच्या ग्रामस्थांक सगळ्यांक दुखावलेले आहा. आतां एक 2-3 दिसांनी पालखी येतली, लोकांक दिसता हें कितें हें तेंचो जो भाव आहा जो देवाक भुमिकेक मानता तो कमी जातलो अशें दिसता. म्हाका दिसता अशें PIन हो मॅटर सिरियसली घेवचो पडटलो, ताका अरेस्ट करून त्याच्यान येवन सांगूं येता बाबा आपल्या कडेन कितें जालां, कोणी ताका फोर्सफुली असो स्टेटमेंट दिवपाक जाल्यार त्याच्यान सॉरी मागूं येता, खूब आहा ताका हें करता.